उडपी दिएसीस स्थापन जावन 12 वर्सां सोंपतात. हे दिएसीसी खातीर गोवळी बापांते जायतीं योजना आसलीं. ह्या योजना पैकी निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें हें योजना आसलें आनी तें सांत आंतोनीचें पुणशेत केरेकट्टे हांगासर येदोळूस आरंभ जालां. जायतें काम ह्या आसऱ्याचें येदोळूस जालां आनी की जायतें काम जावंक आसा. हें योजन पोंताक पावोवचे दिशेन कोणायकी उदारमनाची काणीक दिवंक आसा जाल्यार आमकां संपर्क करात. तुमकां देव बरें करूं. या नवे गीतामी आवड्यामी आमच्या सोम्या वंदन ताका भक्तीनामी हरसियामी आमच्या राया कृत्या सोम्याची निजायकी विची माही माताची करताम काविजमी पृथ्वी दिन वाजता ताची वडविका रचना वाखणता ताची बळवंतकाय नव्या नवे एक गीतामी आवड्यामी आमच्या सोम्या वंदन ताका भक्तीनामी हरसियामी आमच्या राया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाळ भावानो आणि भयणीनो 2026 वर्स संपवच्या वक्ता 2025 नवे वर्स आणि ते जुबलेवाचे वर्स आमी सुरवात करता आसतना आमकां कळीत आसा जे फाटलें वर्स तें बऱ्यान जालां जाल्यार आमच्या कश्टा मदें नवो बरवसो आमचे थंय बुदेल्लो आसा जाल्यार आमचे कश्ट नश्ट फूट करूंक आमकां सकत मेळ्ळ्या जाल्यार ती आमचे तावन न्हय बदलाक ती देवा तावन. त्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो आनी तितल्याच भावार्थान आमी मानून घेता की जर आमचें मुखलें जिवीत मुखलें वर्स तें बरें जायचें जाल्यार तें आमच्या योजनांत तावन आमच्या चिंतपांतावन आमचे तें आसलेल्या संपन्मुळांत तावन तें साध्य जायना. देवाचो आदार आमकां मेळना जाल्यार जें कितें आमी करता तें सगळें निर्फळ जाता फळावीण जाता आनी त्या देखून त्या मुखल्या वर्साक देवाचो व्हड आदार आमकां गरज आसा. मोगाळ भावान आनी भयणीनो देवाक अर्गां दिवंक आनी देवाचो आदार मागोवन घेवंक आमकां आसचें व्हडलें मागणें म्हळ्यार श्रेश्ठ मागणें म्हळ्यार हें मिसाचें पवित्र बलिदान. सांगतो क्रिस्ताच्याच बलेचो आमी उगडास करता तीच बली ह्या आल्तारार परत आमी आसा करता. त्या पाप कत नातलेल्या शेळयेच्या बलयेचो फळ प्रमोग जावन आयच्या दिसा कुरपे बेसावांच्या रुपार
आमकां समेस्तांक लाभोवन दी हांगासर आसलेल्या हर एकल्याक लाभोवन दी मुखल्या वर्साच्या हर एका दिसा हर एका घडये लाभोवन दी म्हणून मोगळ भावान आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान आमी भक्तीन पेटोवंक फुडें सरया हे पवित्र रितीन फावो ते परे वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण आमी ओळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मोनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध ह्या पसत भगवंत सदां सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण परतून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो Krista kakult कर Krista kakult कर Sumia kakult कर Sumia kakult कर देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीन शराया सर्पोद वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दोन वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सुम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देव बापाचे महिमेत जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थूया सर्व पदवेदार आणि ससनांच्या देवा जेन्ना तुजो पोत मनशा सायबान जल्मालो तेन्ना तुज्या देण्यान करी भक्ती सुरू जाली आणि संपूर्ण एक पावली तो एकलोच सगळ्या मनशा कुळाचो सोडवंदार तो एकलोच मनशांक तुजें दैवीक जिवीत दिता ताचे वरवीं आम्हा समेस्तांक तुज्या जिवितांत भरपूर वांटो दी या मी मागता आमच्या सुम्यान तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता
ससनांच्या ससनांक. सांजुओन बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भुरग्यांनो, शेवटींचो काळ हो. एकलो क्रिस्तांव विरोधी येवचो आसा म्हणून तुमी आयकला आनी आतां जायते क्रिस्तांव विरोधी उठल्यात. देखून हो शेवटींचो काळ म्हूण आमी समजून घेवयेत. हे मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे न्हय, देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात. आमच्या पंगडाचे जाल्ले ते जाल्यार आमचे सवेन्स ते रावते आसले. अशें तांचे मदले कोणच आमचे मदले न्हय म्हूण स्पश्ट जाला. पूण भाग्यवंतां तुमकां माखल्यांत देखून सर संगतींची तुमकां समजणी मेळ्ळ्या. तुमी सत नेणात देखून हांव तुमकां बरयतां म्हूण चिंतिनाकात. तुमकां ही समजणी आसा आनी सतत हांव फट केदींच उपजना म्हणी तुमी जाणात. देखून हांव तुमकां बरयतां. देवाचें उतार हे. सर्वेस्परा मोगान सर्ग उल्लासो प्रीतम संतोषो. सर्वेस्परा मोगान सर्ग उल्लासो प्रीतम संतोषो. सर्वेस्परांक एक नवे गीत गाया. बोनिवास्यानो सर्वेस्पराक सद्गीतां गाया. परमेश्वराक हरसिया ताचें नांव वाकना. सर्वेस्परा मोगान सर्ग उल्लासो प्रीतम संतोषो. सर्ग सगळो आनंद उल्लासो अख्खो संवसार गरजो दर्यो सागर आनी तांतले सर. फळ पिका सवे उल्लासो भुंयभाटां संतोषान हलतलो. रुखां जडलेलीं भरलेलीं रानां वनां. सर्वेस्परा मोगान सर्ग उल्लासो प्रीतम संतोषो. सगळी सृष्टी उल्लासो येता त्या सर्वेस्परान. वय येता तो प्रितमेची मनसुबी करच्या. सगळ्या संसाराची सतान समेशच्या नगाची नितीन तो जडती करतलो. सर्वेस्परा मोगान सर्ग उल्लासो प्रीतम संतोषो. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपणाक स्विकार करतल्या समेस्तांक देवाचे भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता
महिमा तुका येसुम्या. वेळा केळा पूर्वी शब्द असलो, शब्द देवासवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवाचवे असलो. सर्व वस्तू ताचे मरिफात रचून जाल्ल्यो आनी रचली खंयचीय वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे थावन जीव जडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकसता, ताका आटापूंक काळोख निमती जाले ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस असलो, ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आपल्या मरिफात समेस्तांनी सतमंचाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय असलो, उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो. खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मरिफास जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावंक हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैंबेक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी कुरपेन आनी सतान भरिल्ली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. जो ताचे विशयांत रुजवात दिवन परगटले. जो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो जाल्यान तो म्हजे प्रास पयले स्नान घेता म्हूण ताचे विशयांत हांव सांगले तो होच. ताचे परिपूर्णते थावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभला. कित्याक धर्मशास्त्र म्हजे मरिफात दिल्ले, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मरिफात आयले. कोणेय देवाक कितेंच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिला. देवाचे उतर ये वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, भोव मोठव्यान प्रमुख जावन आयच्या सुवार्थेच्या वाचपाचेर नियाळ करचें प्रयत्न आमी करया. क्रिस्त जयंतीच्या आठवड्यार आमी आसां. ह्या मिस्तेरा विशांत जुवांव आपल्या सुवार्थेंत एकाच एका वाक्यांत उलयता आनी म्हणटा, शब्द मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. क्रिसमस म्हळ्यार तेंच, शब्द मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. जुवांव भोव अपुरबायेचें डेफिनेशन म्हणयत क्रिसमसा विशांतलें हे रितीन दिता. आमी पळयता लुकाचे सुवार्थेंत, मातेवाच्या सुवार्थेंत थंयसर जेजूच्या जननाचो विवर आसा आनी तो विवर खंयच्याक प्रामुख्यता दिता गी म्हळ्यार जेजू ह्या काळार जल्मल्ल्या त्या गडिताक प्रामुख्यता दिता. पूण जुवांव कितें करता गे म्हळ्यार एक मेट मुखार वेता आनी म्हणटा, जेजू काळा पुर्वींच आसलो. ताका आरंभ ना, आरंभा आदींच तो आसलो. तो शब्द जावन आसलो, देवा सोबे आसलो आनी त्रिंदा देविशांत थंयसर उजवाड जुवांव फांकयता. देव आनी देवा सोबे आसलेलो तो शब्द
आनी शब्द कितें जाता मनीस जाता आनी मुखार सून जुवांव कितें म्हणटा ह्या संवसारांत आसलेलें सगळें ताचे तावन आयलां आमी जायते फावटी ह्या संवसाराच्या रचणारा विशयांत उलयता आसतना आमी कितें म्हणटा देव बाप जावन आसा रचणार म्हणून पूण जुवांव आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार देव बाप मात्र न्हय बदलाक पुती रचणार त्या पुता तावन हें सगळें आयलां आनी आमी आयल्या आनी पुता सोवें पवित्र आत्मय रचणार ही सगळी रचना कोणाचें काम एकल्याचें न्हय त्रिंदादेचें काम देवा बापाचें देवा पुताचें आनी देवा पवित्र आत्म्याचें काम आनी ह्या मुखांतर मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमकां कितें समजता गे म्हळ्यार देव जावन आसा रचणार देव जावन आसा बांदपी देव जावन आसा करचो देव जावन आसा वाडोवचो देव जावन आसा फुलोवचो मोगाळ भावान आनी भयणीनो आकाश सरी जावन आमी पळयता ह्या संवसारी आयिल्लो जेजू कसलें काम हातीन धरता सुतार्याचें काम हातीन धरता आदल्या काळार जुदेवाच्या काळार वचून सुतारी म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ आमी सोदलो जाल्यार सुतारी म्हळ्यार केवल फर्निचरा वयर काम करचो मनीस न्हय तें डेफिनेशन त्या कामाक मात्र सीमित जायना रुखाडाचें काम करचो व्यक्ती मात्र न्हय आमी सडावत जावन जुजे विशांत कामेली जुजे विशांत पिंत्रायत आसतना कितें करता केवल रुखाड मात्र दाखयता रुखाडाच्या कामाक कितें सगळ्यो संगती गरज आसात त्यो मात्र आमी दाखयता पूण मोगाळ भावान आनी भयणीनो निजाय की हेब्रेव भाशेक गेल्यार सुतारी म्हळ्यार तातूंत घर बांदपाचो वावरी आयिल्लो घर बांदपाचो कटवाणांच्या बांदपाचो वावरी आयिल्लो तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो कशें जेजून आदी हो संवसार रचलो गे तशेंच ताची वृत्ती विंचता आसतना जेजू कितें करता गे म्हळ्यार बांदची वृत्ती तो विंचता आनी अशें जेजू आमकां दाखयता कितें गे म्हळ्यार हांव जावन आसा बांदपी मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जायते फावटी आमचें जिवीत पडलां जावंक पुरो आमी एका रितीन बांदूंक तें सुरू केल्लें जावंक पुरो पूण आमी चिंतल्या रुपार तें बांदूंक आमच्यान जावना जावंक पुरो आमच्या जिवितांतलीं जायतीं बांदपां जिविताचीं बांदपां आमची योजना आमच्या फुडारा विशयांतलीं चिंतना आमच्या भुरग्यां विशयांतलीं चिंतना ती आधुरी रावल्यांत जावंक पुरो मोगाळ भावानो आनी भयणीनो त्या जेजू सरशी येया त्या सोम्यान सरशी येया ताचो आधार मागा आनी तो तुमचें जिवीत बांदून हाडटा तो तुमचें जिवीत नव्यान रुपीत करता तो तुमच्या जिविताक नवें रूप दिता आनी हो संदेश मोगाळ भावान आनी भयणीनो आयची शुभ वार्ता आमचे समोर दवरता त्या देखून आनी मुखार ह्या मुखल्या वर्सा कितेंय सुरू करता आसतना कितेंय योजना घालता आसतना तुमच्या भुरग्यांच्या फुडारा विशयांत कितेंय एक निर्धार काण घेवंक तुमी वेता आसतना जेजू सरशी येया आनी ताच्या लागीं सांगा अळे म्हजें जिवीत बांदच्या खातीर म्हजें कुटुंब बांदचे खातीर म्हज्या भुरग्यांचें जिवीत उबारचे खातीर हांव भायर सरलां रचणारा पोसणारा सांबाळणारा आमकां बांदूंक आदार दिवच्या मनच्या देवा आमकां सांगात दी आमकां आधार दी तुवें बांदल्या शिवाय आमच्यान बांदूंक जायना त्या देखून किर्तनकार भाऊ अपूर्बायन म्हणटा जर देव घर बांदिना बांदप्यांचो वावर व्यर्थ जर देव घर राखून वरिना राखवाल्यांचो वावर व्यर्थ सकाळीं वेगी उठचें व्यर्थ राती तडव करून न्हिदोंक वेचें व्यर्थ मुखार सून किर्तनकार म्हणटा
जी कोण त्या देवाचेर विश्वास दवरतात, जी कोण त्या सोम्याचेर विश्वास दवरतात, जी कोण तो सोमी आमचे जिवीत बांदून हाडूंक आमकां आदार दिता म्हणून पाती येतात आनी ताच्या लागीं येतात. मोगाळ भावान बीन किर्तनगारीक अपुरबायेचें उतर सांगतात. ते कितें म्हळ्यार तसल्यांक निदेंत सयत बेसावां मेळटात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वय मोगाळ भावान आनी बिनेनो, तुम्ही राती न्हिदता आसतनाय देव निधाना. प्रेज द लॉर्ड. तो जेमेना. प्रेज द लॉर्ड. आणि तो तुमचे जिवीत, ताचेर विश्वास दवरतल्यांचे जिवीत तुम्ही चिंतलेल्याच्या की सडीत मापान, तुम्ही योजन घाल्लेल्याच्या की सडीत मापान तो बांधून हाडता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर वो जेजू मोगाळ भावान आनी बिनीनो, तर वो देव मोगाळ भावान आनी बिनीनो, आमचे 2026 वर्स संपवून 2025 वर्साक आमी पायन तेंकता आसतना तो आमकां सांगात दिवन दी, आमकां आदार दिवन दी. ह्या नव्या वर्सा कितें सगळें आमी बांदूंक आशेता. केवळ बांदप न्हय, आमचें जिवीत, आमचो फुडार, आमची सपनां, आमची योजना कितें सगळीं बांदूंक आशेता. तें सगळीं बांदूंक तो आमच्या सांगाता वावर करून दी. आनी हें 25वें वर्स, 2025वें वर्स निजायके बांदलेलें वर्स, बांदून हाडलेलें वर्स, आनी आमची योजना, आमची सपनां ती सगळीं शेवटाक पावयलेलें वर्स जावं दी म्हणून आमी एका ताळ्यान आनी एका काळजान आमी मागया. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या अधवाक सर्वेस्पर मानून घे. देवा आमच्या मोगाळ बापा, करी भक्ती आनी शांती तूंच आमच्या काळजांनी उपजयताय. ह्या यज्ञा वरवीं तुका महिमेवंत देवा फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन विश्वासीपणान एका मनांची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं.
सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयिल्लो तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असत काय अशें आमच्या विनाशी सैबान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान एकवट वो कितलो आजापांचो सोमेस मनशां जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंसर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय उंसर्गी तुका जय जय उंसर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पर्यंत जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासा करात Bavarta so good, purgatoria. Melo, Jesu jivan zala, Jesu novyang yetoyo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता
सर्वेस्पुरा अख्खे पृथ्वीचेर वसलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा जराल्ड आयझक आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मगान वडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजे पजळीत मुखमोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मी मागता ओंकार मरिये देवाचे मये संगती बगेवन धर्मदता आनी सर काळी तुका मानवल्या आता सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुझे कुशी सरगार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां काळणेंत पडोवंक दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाठाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं एकामेकाक शांती दियात आमची काकुळत देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुळत देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढता आमकां शांती दी ही देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती न्हीज जावन सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
तुझ्या येण्या अग्रेगान हांव लालेर आसा दुनिया तुका सेवच्या काळीज मोचें राखून आसा सोम्या तुझ्या येण्या अग्रेगान हांव लालेर आसा दुनिया तुका सेवच्या अंकाराच्या जिवितांतल्या प्रकाश तुजो फांकर सर्गीच्या त्या जीवनाक तुझ्या सोम्या म्हाका बसय राखून आसा सोम्या तुझ्या येण्या अग्रेगान हांव लालेर आसा दुनिया तुका सेवच्या जीवदातारा जीवित म्हाका लाभय संसाराच्या चडवडदारा सर्गाक म्हाका पावय काळीज मोचें राखून आसा सोम्या तुझ्या येण्या अग्रेगान हांव लालेर आसा दुनिया तुका सेवच्या वाट सोम्या बचावेची बाबा सरशी पावची वाट एकच जिविताची सासरेक जिविताची काळीज मोचें राखून आसा सोम्या तुझ्या येण्या अग्रेगान हांव लालेर आसा दुनिया तुका सेवच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा तरातराचो आधार दिवन तुझे परजेक तूं सांबाळताय आनी चलयताय तर तुजे काकुळतीन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां वखद मेळोवन दी हे परी ह्या सर्त्या जिविताच्या देण्यांचो गरज तो आधार घेवन
अधिक व्हडा विश्वासान सासणांची देणी जोडूंक आमकां फुडें वसाशें कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. विशेष आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर आनी प्रमुख जावन आमी आरंभ करूंक वेच्या त्या नव्या वर्साचेर आसूं दी म्हणून आमी मागया. आमच्यो तकल्यो आमी बागोवया. देव सगळ्या देण्यांची जर तुमकां आपले कृपेन बरो भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी येता त्या 2025 सगळ्या वर्सा सर वायटांतले तुमकां सुरक्षीत सांबाळलो. तसो देव तुमचो भावार्थ थीर करूं, तुमचो बरवसो सुदारूं आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोसणेकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान पेटों. तसो देव तुमची कामां आनी सगळें तुमचें जिवीत शांतीन चलो. तुमच्या मागण्यांक सदां कान दिवं आनी ससनांच्या जिविताक तुमकां पावो. आनी सर्व पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सोबें सदां आसूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक प्रमुख जावन आयच्या दिसा ह्या विशेष मागण्यांक आजार जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो येवकार. जी कितें मागणी आमी केल्यांत ती देव स्विकार करून दी. आयचें हें आराधन देवाक मानवाल्लें जावन दी आनी ताका मानवाल्ल्या आमकां ताचें शांती, ताचें समाधान फावो जावन दी. हेंच म्हजें मागणें तुमचे खातीर ह्या दिसा आनी हर एका दिसा. आयचें हें विशेष मागणें हांगासर सोलून व्हरूंक आमकां आदार दिल्लो भाव प्रकाश डिसोजा. हांगासर येवन हें मागणें सोलून व्हरूंक जाय आनी आमी सुरवात करूंक वेच्या त्या नव्या वर्साचेर भरपूर बेसांवां मागून घेवंक आमकां आदार दिवंक जाय म्हणून हांवें विनंती केल्ल्या वेळार ब्रदरान जायत म्हणून सांगून हांगासर येवन आपुरबायेन हें मागणें सोलून व्हेलां आनी देवाचो आदार मागोवंक ताणें आमकां कुमोक केल्या. ह्या ताच्या बऱ्यापणा खातीर हांव ताचो उपकार भोगवतां. ब्रदर तुमकां आनी तुमचे सगळे आयलेल्या हर एका टीम मेंबराचो उपकार भोगवून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा आमकां संगीत दिला प्रितम कौत. जायते फावटी मंगळाराच्या 9 वेळार हांगासर तो येता आनी आमकां वजंत्राक ह्या म्युजीक खेळोवंक आदार दिता. ह्या वखदां ताचोय हांव उपकार भोगवतां. ताका देव बरें करूं. आयच्या दिसा मिसाचें सहा बलिदान भेटयलेलें आसात. मनांत एक बाप जॉन कार्वालो, बसरोर फिरगजेचे ते प्रस्तुत राजस्थानांत तांचे मिसांव ते कर्ण आसात. मिसाच्या बलिदानांत सहा भेटवणी कर्ण आमचे खातीर मागलेल्या तांचो उपकार भोगवतां. फादर तुमकां देव बरें करूं. ह्या पुणशतांत मोगाचें नांव तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात. नोवेनांचे दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसा
11 वरार मीस आसा मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण आसा येवच्या म्हयन्याच्या म्हणजे फेब्रुवारीच्या 15 वेर हांगासर आमी सांत आंतोनीचे रेलिकेची महापरब आचरण करता ह्याच दिसा तुमकां सोमेस्तांक ह्या परबेक हांव मोगाचो स्वागत मागता तुमच्या कॅलेंडरार हो दीस अमानात करून दवरात आनी ह्या फेस्ताक हजर जायात आनी सांत आंतोनीचे मजतेन देवाची कृपे आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर जोडून घेयात हर एका आयतारा हांगासर सकाळीं 10:30 वरार मीस आसा ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक वांजेल रजार कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन ही सेवा गरज आसलेल्याने फोना मुखांतर सुरवेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा हप्त्या मदें कुटुंबा समेत पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मंडावळ आमी घालतल्या ह्या पुणशतांत धार्मीक वस्तूंचे स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंप कोंतां बेंतेन्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो केरेकट्टे पुणशताच्या आजापांच्या इमाजेची रोपणी पोस्टर्सां तशेंच कोंतां बेंतिन्यो ल्हानवडी माज्यो जेजूची सुवार्ता बूक बायबल वाती आनी सांगाता कॅलेंडर कॅथोलीक पंचांग बायबल डायरी अशें जायत्यो वस्तू मेळटात खंयच्याय वस्तूंची गरज आसा जाल्यार जेवणा उपरांत या मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवयेत मिसान दिवंक आसान जाल्यार दफ्तरान मिसांक घेता नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500 हर एका मंगळारा भक्तिकान दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावूंक अवकाश आसा रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत तुमच्या तांके प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आमकां आधार दिवयेत ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हातीक घेवंक आसा आनी हे पुणशेत आनीकय अभिवृद्धीच्या मेटांनी आमी उरोवंक आसा हे दिशेन आमी हातीन धरलें पयिल्लें योजना आसा तें दुबळ्यां खातीर निर्गतिकां खातीर आमी घेतलेलें निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें योजन येदोळूच जायतें काम हांगासर पंथाक पावयलें तुमी पळयतात आनीक जायतें काम पंथा पावोवंक आसा ह्या काकुळतीच्या वर्त्या कामांतय कोणाकय सांगात दिवंक आदार दिवंक दान दिवंक आसा जाल्यार तुमचें दान तुमी दफ्तरांत दिवयेत ह्या योजनाचो विवर आटापचे मनावी पत्रांय आमच्या लागीं आसात घेवन तुमी विवर जोडयेत आनी तशेंच हेरांक दिवन तांचे तावनी आमकां कुमोक मेळ्ळा अशें तुमी तुमचो आधार दिवयेत आमी जाणा मोगाळ भावान आनी भयणीनो हें वरस सामान्य जुबलेवाचें वरस आनी पापा साहेबान पोंतळांक भेट दिवंक आनी विशेष बेसांवां जोड घेवंक इंदुलजन्सां जोड घेवंक उलो दिल्लो आसा आमकां सगळ्यांक ताणें रोमांक आपयलेलें आसा पूण आमकां सगळ्यांक रोमांक वेचे तितली पुरसोती ना आनी आमकां जायना पूण आमच्याच देसुजींत हेर देसुजींनी पुणशेतां आसात वो जुबलेवाचो अवकाश एक वर्तो अवकाश आमकां विशेष रितीन मागोवंक अवकाशाचें वरस ह्या वखदा ह्या जुबलेवाच्या वर्सा ह्या पुंतळाक तुमकां भेट दिवंक हांगासर मागोवंक नोवेनांत भाग घेवंक हांव प्रत्येक उलो दितां आमी समेस्त मोगाळ भावान आनी भयणीनो उबे रावया नोवेनांचें गीत गावन नोवेनांची सुरवात आमी करया देव सारताच्या नावान पळतात कोडा पिडेस बरे जाता दर्या सांकळीक तो फरमायता
आनल्यांक पांगल्यांक पेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक पुसोन धाडटा. पान नंबर 16 नोवेनांचे मागणे सांगाता भक्तीपणे आमी म्हणया. एवर्त्या संता सांत आंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देंवसार आनी सर्व तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानाच्यो सांकळी तुटून पडटात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासान पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय. सर पात्यांनी तुजेर दवरन तुजी कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे. हे केरेकट्टेच्या असर्यांक घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असर्या मारिफात तुझी मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणे मागता. हे घडी बरं सांत आंतोनी मुखांतर फावो केल्ल्या देवाच्या उपकारांचो उगडास आमी काडया. सांत आंतोनीस उपकार भोवड्या ताच्या विनवण्याच्या आदारा खातीर आनी उपकार दिल्ल्या देवाक अर्गां दिव्यान दिनवासुया. उसाऱ्यांत जाल्ले ते उपकार जायते आसात. एक उपकार मेळिल्लो तुमचे समोर दवरता. बेळवेचो एकलो व्यक्ती सबार सोडून 17-18 वर्सां तावन तो गांवांक येनातलो, घरा येनातलो. भायल्या गांवांत तो आसलो. ताच्या कुटुंबांची मागोवन आसली. हांगासर नोवेनांक येवन प्रत्येक रितीन ताणें मागिल्लें आनी ह्या हप्त्यांत तो ताच्या घरा फाटीं आयला आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाचे सांदे त्या व्यक्तीक घेवन हांगासर पडच्या दिसा आयिल्ली. खंडीत जावन सांत आंतोनीच्या विनवणेन मेळिल्लो हो वर्तो आदार ह्या कुटुंबांक. ह्या खातीर सांत आंतोनीचो उपकार भोवड्या. ह्या उपकारा सवें जायते उपकार आमकां केल्यात. काम मेळ्ळां, सैरिको मेळ्ळ्यात, भलायकी सुदराल्या, बरी जाल्या, भुरग्यांक फुडार मेळ्ळा. ह्या सगळ्या उपकारां खातीर ताका अर्गां दिवया. अर्गां तुका समयां जेजू, होगलाप तुका समयां जेजू, स्तुती तुका समयां जेजू, जय जय तुका समयां जेजू, वंदितां तुका समयां जेजू. सांत आंतोनीचे विनवण्याचो आधार मागून आनी देवाचो आधार ह्या विनवण्याचो फळ जावन आमकां धी म्हणून विचारून हे मागणे आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्या सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी. सर कश्टांतले, विघ्नांतल्यान, वारांतले, पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक, ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासून विनंती कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. पिडेस्ता खातीर मागया. जायत्या पिडेस्तांनी आमचे लागीं मागोवंक सांगिल्लें आसा. जर कितेंय पिडा आमचें तें आसा जाल्यार ती पयस वेच्या खातीर मागया.
आमकां आमच्या कुटुंबांतल्या सद्यांक सदांच भलायकेंत सांबाळचे पासून आमी मागया. सोम्यांचे नांवी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे, आनी म्हजी बोप तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससान देवा, तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर्व बंदपासांतले तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तान पयस कर. तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडोलीन ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारची करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. रेलिकेचो प्रत्येक आशिर्वाद घेवच्याक आमचे तकले आमी बागोवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळलो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरून तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी सर्व पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो. आमी सेंकपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. देवा आमच्या सर्गींचे बापा, तूं सर वस्तूचो रचणार आनी दातार जावन आसाय. तुवें मनशाक रचल्या पयलेच सगलो संवसार तयार करून ताका ताच्या हातीन दिलाय आनी आतांय तूं आमकां सांबाळताय आनी राखताय. तुजेर भरवोसो दवरून आसल्ल्यांक आमकां सर्वांक तूं पोसताय आनी घटाय दिताय. बुकेंत तानेत आसल्ल्यांक तांकां तूं तुजे भरपूर मातान तूं भरताय. आज हांगासर ह्या पुणक्षेत्रांत आयिल्ल्यांक आमी तुजे सर्गीचें जेवण जेवन तृप्त जाल्या. आतां आमच्या ह्या कुडीचें जेवण जेवंक आमी तयार जावन आसा. आमच्या विगार बापाक ताणें बरें हें जेवण तयार केल्ल्यांक आनी सर्वांक तुज्या आशिर्वादान भर. ह्या जेवणाचेर तुजे आशिर्वाद घालतना आमी ते सेवन तुजे घटायेन आनी तुज्या सक्तेन तुजी महिमा गावूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. ಗುಣಪಡಿಸಿ ಮನವನ್ನು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನೆಲೆಯಾಗಿಸಿ ಹರಕೆಗಳ ಪಾಲಿಸಿರಿ ಪ್ರಭುವಿನಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡಿರಿ ರೋಗಿಗಳ ಗುಣಪಡಿಸಿ ಮನವನ್ನು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನೆಲೆಯಾಗಿ
पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुझे आशीर्वाद उडपी देश स्थापन जावन 12 वर्सां सोंपतात. हे देश खातीर गोवळी बापांते जायतीं योजना आसली. ह्या योजना पैकी निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें हें योजना आसलें आनी तें सांत आंतोनीचें पुणशेत केरेकट्टे हांगासर येदोळूस आरंभ जाला. जायतें काम ह्या आसऱ्याचें येदोळूस जालां आनी की जायतें काम जावंक आसा. हें योजन पोंताक पावचे दिशेन कोणायकी उदारमणाची काणीक दिवंक आसा जाल्यार आमकां संपर्क करात. तुमकां देव बरें करूं.